नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचे तुमका सगळ्यांक मायमगाचे येवकार. दिसभराच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दिप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो. भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नबीनाक गोंयांत दिलो नेटान येवकार. 2027च्या विधानसभा वेंचणुकेत भाजप सरकार परतून येतलो सत्तेर. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान केलो दावो. पोरणे गोंया गांधी सर्कला कडेन चिमलकारांचे महाआंदोलन जाले. प्रशासन स्तंभाच्या स्थलांतरणाचे पत्र पर्यटन संचालक कशें करपाक शकतात जारी. आंदोलकांचो प्रश्न. आंदोलन चालू दवरून कांय जाण करपाक सोदतात राजकारण. मंत्री खंवटेचो आरोप. कलम 163 फक्त गोंयकारांचेरूच कित्याक केला लागू. काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्डाचो प्रश्न. भाजपान कार्यावळ करून केला नेमांचें उल्लंघन करप्यांचेर करची कारवाय, तांची मागणी. फातोर्डा हाऊसिंग बोर्ड वाठारांत जाल्ल्या सुरी हल्लो प्रकरणात अली कलंदर शेखाक आयले मरण. ह्या प्रकरणात पुलिसांनी दोगांक केले अटक. तिसऱ्याचो सोद सुरू. अलिराजपूर जिल्ह्यात बोरी पुलीस स्टेशन वाठारात घरफोडीचे साबार चोरयेचो तपास करपी गोंय पुलिसांच्या पंगडाचेर जमावान केलो हल्लो. प्रकरणाचो तपास सुरू. आणि ह्या बातमी पक्षांचे संयोजक अरविंद केजरीवाल गोंयांत 3 दिसांची आसतली गोंय भोंवडी. पक्ष घटमूट करपा खातीर आपाच्या कार्यकर्त्यां वांगडा करतलो चर्चा. आता खबरो विस्तारान. भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नबीन गोंयांत दाखल जाले. तशेंच तांकां भाजपाच्या कार्यालयांत मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, मंत्री तशेंच आमदारांनी येवकार दिलो. ह्या वेळार गोंयभरांतले भाजपाचे व्हड संख्येन कार्यकर्ते हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार कार्यकर्त्यां वांगडा तांच्यांनी संवाद साधलो. 2027च्या विधानसभा वेंचणुकेत भाजप जिखून सत्तेर येतलो असो दावो ह्या वेळार मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान केलो. गोंय प्रदेशाच्या वतीन सगळ्यात पयलीं समेस्त गोंयकारांच्या वतीन हांव आमच्या पार्टीचे राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नबीनजी हांचे खूप खूप स्वागत करता. नेटान ताळयो वाजून सगळ्या जाणांनी स्वागत करताय. पयलेच फावटी राष्ट्रीय अध्यक्ष जाल्या उपरांत माननीय नितीन नबीनजी हे गोंयांत आयल्या. तुमचो सगळ्यांचो उत्साह पळोवन नक्कीच भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्त्यांचो उत्साह एअरपोर्टा वयल्यान तो हांगासर तमाम भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते हांगासर आयल्यात. त्यांचे सगळ्यांचे स्वागत करता. 2 दिसाच्या कार्यक्रमांतल्यान वेगवेगळे कार्यक्रम हे वेगवेगळ्या कडेन कार्यकर्त्या खातीर आसा. ते सगळे कार्यक्रम सगळ्या जाणांनी अटेंड करचे आणि असोच उत्साह जो आसा हो 2 दीस तांच्या सगळ्या कार्यक्रमांतल्यान तुम्ही सगळ्यांनी दाखोवन दिवचो. परत एकदा तुमचो व्हडा प्रमाणात आसलेलो प्रेम भारतीय जनता पार्टीचेर आसात, नरेंद्र मोदीजीचेर आसात आणि आता नितीन नबीनजींचेर आसात. हो तुम्ही दाखोवन दिवचो हे सांगपा खातीर तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन हांव तांचें स्वागत करता. आणि नक्कीच तांचें मार्गदर्शन हे आमदार, खासदार तशेंच कार्यकर्ते ह्या सगळ्यांच्या खातीर मेळटले. ते आमकां सातत्यात तांच्या लिडरशिपीच्या सकयल परत एकदा भारतीय जनता पार्टी 2027 गोंयांत सत्ता येतली आणि 2029 परत एकदा देशात आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे सरकार येतले. भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नबीन हांणी भाजपाच्या सगळ्या आमदारां वांगडा बसका घेतली. हे बसकेक दरेकी आमदारां वांगडा सविस्तर चर्चा केली. येवपी विधानसभा वेंचणूक जिखपा खातीर रणनीती निश्चित केली. राष्ट्रीय अध्यक्षांन सखोल मार्गदर्शन केले. तशेंच शेनवारा जावपी बसकेत ते कार्यकर्त्यांक मार्गदर्शन करतले अशी माहिती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिली.
भारतीय जनता पार्टीचे राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नवीनजी गोंयांत आयिल्ले आणि भारतीय जनता पार्टीच्या सगळ्या आमदारांची बैठक तांच्यांनी आता घेतली. पुराय पर्टिक्युलरली सगळ्या दलांच्या बरोबर तांच्यांनी 1-to-1 डिस्कस केली आणि पार्टीचे फुडलें इलेक्शन जिखपाच्या अनुसार 2027ची रणनीती तांच्यांनी आतां ठरयला. तांच्यांनी आमकां मार्गदर्शन केलें आणि ओवरऑल संघटनात्मक काम कशा पद्दतीन फुडें व्हरपाचें, लोकांच्या मदीं लोकांचे कामां कशा पद्दतीन करपाचें हाजेरूय तेंच्यांनी मार्गदर्शन केलें. म्हाका खात्री आसा की राष्ट्रीय अध्यक्ष जाल्या उपरांत पयलीच फावटी गोंयांत आयले. तांचें मोठ्या प्रमाणात स्वागत जालां. म्हाका खात्री आहा की आयज आनी फाल्यां 2 दिसां ते मॅक्झिमम कार्यकर्त्यांक फाल्यां तांच्या कार्यकर्त्यांच्या खातीर तालिगांव कम्युनिटी हॉलांत मिटींगूय आहा. ताका मोठ्या प्रमाणात त्या कार्यकर्त्यांक मार्गदर्शन करता. पोरणे गोंया गांधी सर्कला कडेन चिमलकारांनी महाआंदोलन केले. या आंदोलनाक तांकां काँग्रेसीच्या फुडाऱ्यांनी तेंको दिलो. प्रशासन स्तंभाच्या स्थलांतरणाचे पत्र पर्यटन संचालक केदार नायक कशें जारी करपाक शकता असो प्रश्न आंदोलकांनी केलो. तशेंच योग्य पत्र मेळना तो मेरेन आंदोलन चालूच दवरपाचो निर्णय चिमलकारांनी घेतला. चिंबलाच्या वादग्रस्त प्रशासन स्तंभ आणि युनिटी मॉल प्रकल्प आड सुरू आशिल्लो संघर्ष आनीक खड जायत चल्ला. शुक्रारा चिंबलाकार पणजेत महाआंदोलन करतले म्हूण कळ्ळे उपरांत पणजेत कलम 163 लागू केल्ले. ते खातीर चिंबलाकारांनी रातयात आंदोलनाची सुवात बदलून ते आंदोलन पोरणे गोंया दवरले. सरकारा कडल्यान फकत प्रसिद्धीपत्राच्या आधाराचेर आश्वासन मेळिल्ल्यान तिडकिल्ल्या चिंबलाकारांनी शुक्रारा पोरणे गोंया गांधी सर्कला कडेन आंदोलन केलें. आमची जमीन आमचो हक्क अशी घोशणा दीत लोकांनी आंदोलनाक गर्दी केल्ली. कसलीच वायट घडणूक घडची न्हय म्हूण व्हडलो पुलीस बंदोबस्त दवरिल्लो. प्रशासन स्तंभ हो प्रकल्प सामान्य प्रशासन विभागाच्या अंतर्गत येता, तर युनिटी मॉल हो प्रकल्प पर्यटन खात्याच्या कार्यक्षेत्रात येता. अशें आसतनाय पर्यटन संचालक केदार नायक प्रशासन स्तंभाच्या स्थलांतरणाविशीं पत्र कशें जारी करपाक शकता असो प्रश्न चिंबलाकारांनी केलो. जो मेरेन संबंधीत खात्या कडल्यान अधिकृत आणि कायदेशीरपणान लेखी पत्र मेळना तो मेरेन सरकाराचेर विश्वास दवरचे नात अशी ठाम भूमिका चिंबलाकारांनी घेतली. फकत तोंडी आश्वासन दिवन आंदोलन थांबपाचे ना. जो मेरेन लेखी आश्वासन मेळना तो मेरेन आंदोलन चालूच उरतले अशी शिटकावणी आंदोलकांनी दिली. 2 दीस पयली प्रेस नोट येयलो. टुरिझम डिपार्टमेंटान प्रेस नोट काढलो की युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभ या दोन्ही प्रोजेक्ट्स चिंबलाच्यान शिफ्ट करता म्हणून. मागीर सीएमानूय स्टेटमेंट दिले. त्याच्यानंतर आम्ही प्रेस कॉन्फरन्स घेऊन क्लॅरिफाय केले की आमकां रिटर्न कम्युनिकेशन कांयच ना म्हणून आम्ही आमचो हंगर स्ट्रायक कंटिन्यू दवरलो आणि आयचे जे मिटींग आसा तीवूय कंटिन्यू दवरली. ते जातकीर काल परत एक टुरिझम डिपार्टमेंटासून लेटर येता रातचे काल 10 सुमार लेटर येता आणि त्या लेटराचेर केदार नायक जो टुरिझम डायरेक्टर आसा तो सायन मारता. पयलीं म्हटल्यार आमी ते लेटर आउटरायट रिजेक्ट करता. आमी ते लेटर एक्सेप्ट करिना आणि त्याची वेगवेगळी कारणां आसा. मजगती ह्या आंदोलनाक काँग्रेसीचो प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकार, विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांचे सयत हेर फुडाऱ्यांनी आंदोलकां वांगडा संवाद साधून तांकां तेंको दिलो. हे सरकार थळाव्या लोकांच्या भावनांचो विचार करिनासतना प्रकल्प हाडपाक सोदता असो आरोप विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांणी केलो. लोकांच्यो भावना मतींत दवरून युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभ हे दोनूय प्रकल्प स्थलांतरीत करपाचो निर्णय घेतला अशी माहिती मंत्री रोहन खंवटेन दिली. हे प्रकल्प प्रभाव क्षेत्रात येनात तरी थळाव्यांचे मागणे प्रमाण अधिकृत पत्र जारी केले. पूण आता ह्या विशयाचेर कांय जाण राजकारण करपाक सोदतात असो आरोप मंत्री खंवटेन केलो. आता वेटलँड थंय उरले, बाकीचे कर्जे उरले. जेन्ना तांकां कळ्ळें की वेटलँड आनी कॅचमेंट एरियेन ना आनीक नॅरेटिव्ह तयार जालो. पूण एकदा प्रश्न पडटा हो पॉलिटिकल काय इश्यू ऑफ द पर्टिक्युलर मॉल. ते जेन्ना संवाद मुख्यमंत्र्या कडेन जालो, एक कॉन्शियस डिसिजन घेतलें की सेंटिमेंट्स ऑफ द पीपल वी विल रिस्पेक्ट. आणि जरी सेटलमेंट एरियन आसलो, जरी हायवेच्या कुशीक आसलो, जरी कॅचमेंट एरिया आनी झोन ऑफ इन्फ्लुएन्साच्या भायर आसलो, तरी सेंटिमेंट्स ऑफ द पीपल आयकून प्रशासन स्तंभ आणि युनिटी मॉल आमी शिफ्ट करुया म्हणून. आता हें दिलें. ताज्या मागीर तांणी सांगलें की लेटर आमकां जाय. लेटरूय दिलें. सो आता प्रश्न आसा की मुख्यमंत्र्यान एज अ हेड ऑफ द स्टेट हॅज कमिटेड एंड टोल्ड देम युनिटी मॉल थंय जावचो ना, अंडरस्टँडींग द सेंटिमेंट्स ऑफ द पीपल.
युनिटी मॉल प्रश्नाविशीं मुख्यमंत्र्यान जें कितें आश्वासन दिलां ताचेर आपल्याक विश्वास आसा. हो विशय मुख्यमंत्रीच बरे तरेन हाताळपाक शकता अशें आमदार रुदॉल्फान सांगलें. प्रोटेस्ट जो आसा हातूंय कंटिन्यू आसा तेन्ना सरकार तांकां एश्युरन्स सुद्दां दिला की ते शिफ्ट करतले. सो हेजेर तुमी कितें म्हणटा? पळय सीएम आतां एश्युरन्स दिला न्हू तेजेर म्हाका विश्वास आसा आनी सीएमान सांगला पळय तशेंच जातलें. सो तुमी तेंचे कडेन उलयतले बी की ते एज्युकेशन करता ते फाटी घेवचो बी म्हणून? पळय तेंचे उलोवप सीएमा कडेन चालूच आसलें न्हू त्या सीएम बरे भशेन हँडल करतलो. पूण सर ते म्हणटा की टुरिजमान जे लेटर दिला ते नाका म्हणटा आमकां. पळय आतां सीएमा कडेन उलोवन ते करूंक जाय बरे भशेन आनी सीएम तेंगे सोंपलें करतलो. एक फावट तेणें पळय सांगलें न्हू की आपूण शिफ्ट करतलो म्हणून ते 100% तो करतलो. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. चिमलकारांक 163 कलम लागू करून एकठांय येवपा पासत आडयले. मात ह्याच वेळार भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नवीनाच्या कार्यावळी खातीर लोकांची गर्दी आशिल्ली. लावडस्पीकर वापरिल्ले, घोशणाय दिल्यो, माराण मारले, जे 163 कलमा खाला बंदी आसा. हाचे वयल्यान सरकार हुकुमशाय करता ते स्पष्टपणान दिसता असो आरोप काँग्रेसीचो प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकरान केला. ह्या प्रकरणात उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्यांनी नितीन नवीन आनी दामू नायका आड गुन्यांव नोंद करचो अशी मागणी पाटकरान केल्या. हाचेर विजय सरदेसायनूय आपली प्रतिक्रिया दिल्या. देशात स्वातंत्र्य मेळचे म्हणून आपल्या जीवात जीव सुद्धा दिल्लो आसा लोकांनी. असल्यातल्यान आयिल्लो मुवमेंटांतल्यान आयिल्लो हो पक्ष आज तीच गरज गोंयान आयिल्ली आसा. गेल्ल्या 14 वर्सांत जर आमी पळयत जाल्यार आज गोंयची आयडेंटिटी ह्या भारतीय जनता पार्टीन काबार केल्ली आसा. आयचेच उदाहरण घे. आज नीज गोंयकार आदिवासी मनशाक पणजेन येवपाक हे सरकार बंदी घालता. पूण तेच वेस्ट बेंगॉलाचे आनी दिल्लीचे भारतीय जनता पार्टीचे लिडर थंय पणजे शिगमो करता. हे कितें? सो म्हाका दिसता परत एकदा एक रेव्होल्युशन म्हणल्यार आमकां ओपिनियन पोल जालो, गोंय राखून दवरपाक जालो, तशी परत क्रांती ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक भायर उडोवपाक सगळ्यांनी एकठांय येवचें पडटलें. हातून युवा आसतले, जाणटे लोक आसतले, सिनियर आसतले, सगळ्यांनी एक येवपाक जाय. आनी काँग्रेस पार्टी म्हणटा ती डेमोक्रेटीक पार्टी, हांगा सगळ्यांक वेलकम आहा. सेक्शन 163 ऑफ BNS म्हणल्यार पयलींचे सेक्शन 144 आशिल्ले IPCचे तातूंत पब्लीक प्रोसेशन आनीक म्हणल्यार 5 लोकांचे वयर एक जावंक शकना. हें सरकारान काल केल्लें. आयचें ते चिमेलकारांक भिवोवपाक हें केल्लें वो तांकां भिवन केल्लें अशें क्लियर सगळ्यांक कळिल्लें. तांणी थंय शिफ्ट केलें ओल्ड गोवा. सो दे हॅव लिगली फावंड अ वे आवट. पूण सरकारान त्या सरकार पक्षान थंयच व्हडलें प्रोसेशन करप आनी आपले नॅशनल प्रेजिडेंटाक हाडून ते कायद्याचें उल्लंघन करप हें म्हाका दिसता लज दिसपाची वस्त. गोंयांत दिसान दीस गुन्यांवाच्या घडणुकांनी वाड जायत आसा. फातोर्डा भाटीकार मॉडेल हावसिंग बोर्ड वाठारांतल्या एका धक्कादायक घडणूक तडार आयल्या. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण मशिदीच्या कांय किरकोळ वादाक लागून तिगांनी अली कलंदर शेख ह्या तरणाट्याचो खून केलो. ह्या प्रकरणात पुलिसांनी दोगांक अटक केली जाल्यार एकल्यान फुजो काडल्या. पुलीस दुबावीत आरोपीच्या माघार आसात. काय तेजे पयलीं जालो. नमाज जाली की नमाज जावन सगळे घरा गेले. मागीर लफडे जाले. सुरी घेवन चाकू घेवन ते ऑपोजीट कमिटीचे येयले आनी हे कमिटी आपयले म्हणून नेहमी वयताले कमिटीचे लफडे. वर्सांनी चलता ते कमिटीचे लफडे. दर वर्स ते कमिटी हर फ्रायडे ते कमिटी लफडे आसा. फ्रायडे पुलीस आसा, लफडे आसा. लोक हांगा थिंगाचे भायले लोक येता थिंगा लफडे करता. आयज कितें जालें? आयज तशें जालें. भायले लोक येयला तो अक्रम म्हणटा तो
आनी तेजे वांगडा आशिल्लो कोण तो ताज तो ते सगळे म्हणून ताका सुऱ्या हाडून दिली मजिदा भितर मारून तेका ट्रेनिंग करून सकाळी आयज सकाळी एनसी देखून बरयल्ले PI देखून सांगिल्ले की अशें जावपा आहा म्हणून पुलीस देखून आशिल्ली तरी पण जालें आनी कितें उरलां हे फकत मस्जिदीचो ताबो घेवपा लागून हय मजिदे ताबे घेवपा लागून आमचे अंडर तुमचे अंडर म्हणून जीव गेलो म्हजो भावाचो आनी कितें पयशांचे बी कितें पैशांचे बी काय ना तेच मजीद अंडर तुझे अंडर आमचे अंडर मजिदाचे पैशांचे आपल्याचे म्हणजे म्हाका काय खबर पुलीस तेंगा आयज पुलिसां पळोवन आपण पुलिसां आशिल्ले 2 जाणां कितें आसले 3-4 जाणां पुलीस आशिल्ले त्यांचे उदीच पुलीस हे जाले सुरी मारले पर्सनल रायवलरी बी आशिल्ली तेंचे मदीं ना पर्सनल बी काय नाशिल्लें तेंगेले मजीद कमिटीचेच लफडे कितले जाण आशिल्ले हांवें पळोवना हांव नाशिल्लो मजिदी भितर हांव नाशिल्लो पूण तुजो भाव म्हजो भाव तो हांव सदांच सांगतलो रे तेका नाका वचना रे हे लफडे नाका रे आयकना जालो रे तूं म्हाजो आयकना जालो जीव गेलो म्हजो भावाचो आयज दनपारां नमाज काबार जातकीर हावजींग बोर्ड भाटेकार स्कूल हावजींग बोर्ड हांगा जी मशीद आसा ताजे भायर 2 जाणां मदीं झगडी जाली आनी ह्या लाटापटी भितर अली खानजादे ताका धारदार हत्यारान वार केलो ताच्या पोटाक चाकू घालो आनी तातूंत भितर तो घायाळ परिस्थितीक ताका सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत हाडलो तेन्ना थंय दोतोरांनी ताका मृत घोशीत केलो SP सिद्धांत शिरोडकर हाच्या मार्गदर्शनाखाला पुलिसांनी रोखडीच टीम फॉर्म केल्यो फातोड्डा पुलीस इन एक्शन आयले आनी तांणी 2 जाण सस्पेक्टांक आतां पर्यंत अटक केल्ली आसा तांची नांवां अजून मेळनात आनी तिसऱ्याक सद्याक पुलीस ताजो शोध घेतात तिसरो जो सस्पेक्ट आसा ताजो शोध घेतात ही सगळी कारवाय जाता म्हणल्यार हांगा हाजे जे अली मकनजादेर जे सोयरे आसात आनी ताजे सपोर्टर आसात ते हांगा जमा जाले आनी तांणी हांगा तोडफोड करपाक चालू केली एक जो सस्पेक्ट जो मेडिकलाक हाडिल्लो ताका मारपाचो प्रयत्न केलो आनी मागीर रोखडेच पुलीस हांगा पावन तांणी फौज फाटां वाडयलो आनी तांकां कंट्रोलाक काडले सद्या मोठ्या प्रमाणान ताचे जमाव जो आसा ताचे सपोर्टर जे आसा ते भायर जमिल्ले आसात आनी पुलीस तांकां शांत करपाचो प्रयत्न करतात सद्या पर्यंत हांगा कोलवा मैडा कुर्तरी मडगांव हांगच्यान फोर्स हाडिल्लो आसा आनी कंप्लीट हांगा एक छावणीचें रूप आयिल्लें आसा पुलिसांनी एक स्विफ्ट एक्शना भितर 2 जाणांक अटक केल्ली आसा कुर्तरेचो आमदार जो ताका वपाट ताका पडटा तोय बी हांगा पाविल्लो आसा तो घरच्यारी समजूत काडपाचो प्रयत्न करता सगळो जो हो खून जावपाचो प्रयत्न कारण म्हणजे मशिदीक जे कलेक्शन जाता ताजे वयल्यान आनी कम्युनिटीचो ताबो घेवपाक लागून ही झगडी जाली अशी सद्या पर्यंत आमकां कळटा म्हणटकच टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव प्रभू वाळकेकर बिरेस्तारा सांजे वेळार मध्य प्रदेशातल्या अलिराजपूर जिल्ह्यातल्या बोरी पोलीस स्टेशन वाठारांत घरफोडीच्या सावार चोरयेचो तपास करपी गोंय पुलिसाच्या पंगडाचेर जमावान अस्कीत हल्लो केलो गोंयचो पुलीस पंगड बहादिया गांवांतल्यान ताब्यात घेतिल्ल्या दुबावितांक घेवन परत गोंयां येतना ही घडणूक घडली चोरांचो फाटलाव करीत गोंय पुलीस पावले मध्य प्रदेशात मात दुबाविताक अटक करून परत येवपाचो प्रवास पुलिसांचो थारलो धोक्याचो मध्य प्रदेशातल्या अलिराजपूर जिल्ह्यात गोंयच्या 2 व्हड चोरी प्रकरणाची चौकशी करपा खातीर मध्य प्रदेशात गेल्ल्या गोंय पुलीस पंगडाचेर लोकांनी हल्लो केलो दुबाविताक अटक करून पंगड परत येताना थळाव्या लोकांनी पुलिसांच्या गाडयेचेर फातर मारले या हल्ल्यात गाडयांची जनेला फुटून एका पुलिसाक किरकोळ दुखापत जाल्या थळाव्या पुलिसांच्या आदारान परिस्थिती नियंत्रणात हाडली तशेंच आरोपीक सुरक्षितपणान पुलीस स्टेशनात हाडून हल्लेखोरा आड गुन्यांव नोंद केला ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही बेतूल ONGCत जाल्ल्या इंडिया एनर्जी सप्तकाची सांगता जाली केंद्रीय पेट्रोलियम मंत्री हरदीप सिंग मुखेल सोयरे म्हणून ह्या सुवाळ्याक हजर आशिल्ले ह्या सुवाळ्यात वेगवेगळ्या देशांचे प्रतिनिधी 75,000 परस मायज प्रतिनिधींनी वांटो घेतलो इथेनॉल सारखे पर्यायी उर्जा स्रोत आपणायिल्ल्यान इंधन आयातीचेर आदारून रावप उणें जाला अशें इराडेओचो अध्यक्ष प्रदीप कुमार दास हांणी सांगले 2050 मेरेन संवसारीक तेलाची मागणी वाडपाक भारताचो सगळ्यात व्हडलो वांटो आसतलो अशें तेल निर्यात करपी देशांची शिखर संघटना ओपेक कंपनीच्या संशोधनांतल्यान दिसून येता अशें ओपेक संशोधन खात्याचे प्रमुख अब्देरेजाक बेन युसेफ हांणी सांगले इंडिया एनर्जी सप्तकाच्या कार्यावळीत उर्जा धोरण नितळ उर्जा गुंतवणूक उर्जा सुरक्षा आनी जागतीक भागीदारी हांचेर भर दिल्लो
आपण भाजपात प्रवेश करतलो अशें आपणें केन्नाच सांगूना म्हणून आपाचो आदलो गोंय अध्यक्ष अमित पालेकार सांगता. आपूण खंयच्या राजकीय पक्षांत सामील जातलो हाचो निर्णय सांताक्रूज, चिंबला, मेर्शेचे लोक आपली फामिली आनी बरे मागप्यांचो सल्लो घेवन घेतलो म्हणून आपणें स्पश्ट केल्ल्याचें पालेकाराचें म्हणणें. भाजपा आड सगळ्या विरोधी पक्षांनी एकठांय येवप गरजेचें आसा अशें पालेकाराचें म्हणणें. भाजपात आपूण प्रवेश करतलो अशें आपणें केन्नाच म्हणूना. आपूण खंयच्या पक्षात प्रवेश करतलो हाचो निर्णय सांताक्रूज, चिंबला, मेर्शेचे लोक आपली फामिली आनी बरे मागप्यांचो सल्लो घेवन निर्णय घेतलो म्हूण पालेकारान स्पश्ट केलें. अमित पालेकार आप पक्षांतल्यान भायर सरले उपरांत भाजपात वता म्हूण चर्चा सुरू आशिल्ल्यो. आपणें सदांच भाजपा आड काम केलां. मतां फुटिल्ल्यान भाजप गोंयांत सत्तेर आयला. सगळ्या विरोधी पक्षांनी भाजपा आड एकठांय येवपाची गरज आशिल्ल्याचें पालेकाराचें म्हणणें. आयकात. आतां हे गजाल आसा पळय कशें म्हाका अलायन्सीस इन द नीड ऑफ द आर म्हाका पॉलिटिकल स्केपगोट करपाक खंय ना खंय तरी माय एडवोकेटींग द फॅक्ट ऑफ पॉलिटिकल अलायन्स टू डिफीट BJP हें रिजन आसा अशें म्हाका आजून पर्यंत दिसता आनी आतां एक तर पक्कें दिसपाक लागलां. कारण भारतीय जनता पार्टीचें जें सरकार हांगा जें आसा तें लोकांक नाका पूण ते पॉलिटिकल कॅल्कुलेशना खातीर खंय ना खंय तरी पॉलिटिकल स्प्लिटाक लागून जे डिफरन्सीस ऑफ हे आसता पळय ताका लागून वोट स्प्लिटाक लागून जे जाता ते जर बंद जातले जाल्यार आय थिंक इवन काँग्रेस पार्टी गोवा फॉरवर्ड RGP ऑल who say that they are against BJP will have to align in some form or the other. आनी ते जर जातलो जाल्यार ते म्हाका दिसता मोमेंट आतां जावचें पडटलें. एज यूथ काँग्रेस प्रेसिडेंट एंड एज लीडर ऑफ काँग्रेस आय अर्ज दॅट ही शूड ऑल्सो इम्प्रेस अपॉन द पॉलिटिकल पार्टी दॅट ही बिलोंग्स टू की हे अलायन्स फॉर्मेशन आतां जावपाक जाय. अर्थाचो अनर्थ खंयच करनाका. हांवें सांगिल्लें की म्हजें पॉलिटिकल डिसिजन ऑफ जॉयनिंग अ पॉलिटिकल पार्टी वील बी टेकन बाय पीपल ऑफ सांताक्रूज, चिंबला, मेर्शे जे म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, म्हजी फॅमिली आसा आनी म्हजे जे वेलविशर आसा थंयच BJPक जॉयन जातलो म्हणून हांवें म्हणून आशिल्लें. आनी आतां म्हाका म्हणपाचेंय ना. आमचो विरोध सदांच BJP विरोधान काम हांवें केलां. BJPचे स्कॅम्स एक्सपोज करप, BJPचे जे जे वायट आसा, करप्शन आसा ते एक्सपोज करपाची जबाबदारी आमी घेतिल्ली. सो वेर इज द क्वेश्चन ऑफ जॉयनिंग. एक नवो मुवमेंट बिल्ड जाता तो हरवळ्या जाता. हरवळ्याचो वॉटरफॉल सेव करपा खातीर, हरवळ्या देव रुद्रेश्वराचें देवूळ आसा तें सेव करपा खातीर फाल्यां कमिटी बरोबर म्हजी मिटींग आसा. लोकांक ह्या मुवमेंटाचें खबर ना बट देर इज अ मायन वीच इज स्टार्टेड ऑपरेशन जस्ट टचिंग हरवले वॉटरफॉल आनी टेम्पला कडल्यान 50 मिटराचेर आनी पांडव केव जे आसा ताजे कडल्यान 200-250 मिटरा भितर वेन इट इज एन आर्किओलॉजिकल सेन्सिटीव सायट थंय एक मायनाची ऑपरेशन सुरवात जाल्लें आसा आनी दीस इज ऑब्वियसली विथ द ब्लेसिंग ऑफ द गव्हर्मेंट. सो समवेर समथींग नीड्स टू बी नाव टेकन केअर ऑफ. वो मोमेंट आमी फाल्यांच्यान सुरू करतले. दीस मोमेंट इज टुडे विक्ट्री ऑफ पीपल आनी आज जर आमकां हरवळ्या आनी सगळे बसून हे करचें पडलें जाल्यार तोय मोमेंट आमी गोंयभर करतलो. कारण भंडारी समाजाचें आराध्य दैवत म्हणून तेका आमी म्हणटा देव रुद्रेश्वर ताजेर घालो घालपाचो प्रयत्न आज सरकारान सुरू केल्लो आसा. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. सुरावले गावात केंद्र सरकाराच्या प्रस्तावित नक्षा सर्वेक्षणाक सेरावलीच्या थळाव्यांनी खर विरोध केलो. 3D नॅशनल जिओ स्पेशल नॉलेज बेस्ड लँड सर्वे अर्थात नक्षा येवजणेविशीं गांवच्या लोकांनी दुबाव उक्तायला. तशेंच ही येवजण गावात चालीक लावची न्हय असोय थाराव बसकेत एकमतान संमत जाला. पळया. शुक्रारा सुरावले गावात खासा बसका जाली. सुरावले गावातल्या थळाव्यांनी केंद्र सरकाराची 3D जमीन सर्वेक्षण येवजण नक्षा हाजेर खर तिडक उक्तायली. मुखेलपणान शारा खातीर आशिल्ली ही येवजण गांवगिऱ्या सुरावले वाठारात कित्याक चालीक लायता असो प्रस्न गांवकारांनी मांडलो. पंचायतीन आपयले खासा बसकेत राज्यभर एकसारको सर्वेक्षण करिनासतना वेचून काडिल्ल्या गांवची निवड करप अन्यायकारक आसा अशें सांगून गांवकारांनी हे सर्वेक्षण खरपणान न्हयकारले. तशेंच पारदर्शकता नाशिल्ल्याचो आरोप करून भूंय सर्वेक्षण खात्याच्या अधिकाऱ्यांक गांवकारांच्या रागाक तोंड दिवचे पडले. राज्य सरकारान गोंयभर एकसारको सर्वेक्षण करचे बगर सुरावली ही येवजण चालीक लावची न्हय असो थाराव बसकेत पास जालो. Definitely, conveying all these things to our superiors and we will come to a better decision. So, the vision behind this Naksha project is that all the urban areas of the country have to have correct records. So now the technology has been changing, also the land use has been changing. So what the government thought that we should have proper records for all the properties for the country. But since India is a huge country with diverse terrains and diverse people, it was decided to take it up as a pilot in 150 ULBs across the country.
Because why have you put here and not taken Bedalbati? Why have you not taken Kulwa? Why is only Sarauli picked out from here? That's my question. सो एका कितें हा मारगांवचो उतरलो फकत मारगांवचे सेपरेट आता कशें आसा मारगांव तेंच उरतलें मारगांव तुमचे सेरावली विलेज हा न्हू सेरावली विलेज उरतली एज पर सर्वे रेकॉर्ड्स आज तुमकां सर्वे रेकॉर्ड तुमचो प्लॅन हा विलेज प्लॅन ऑफ सेरावली तोच तुमकां न्यू प्लॅन मेळटलो विलेज प्लॅन ऑफ सेरावली for modernization. Take entire state of Goa. survey is done by the state government, not the central government. Yeah. Because in 1972, the state government had done the survey and not the central government. Why do I say state government is? Because the central government takes all the information about our villages and churches, temples, mosques, and then they do what they want. They get the information directly from you. चार-पांच सर पंचायत आणि तुम्ही सीमा तुका सांगता तुमगे बॉडी मिटिंगे रेजोल्यूशन घेवन धाडय दॅट वी डोंट वांट दिस सर्वे बिस्टेक बस नाकाय आनी सगळे आमी तुमकां सांगपाक पडटा व्हेरी सॅड सिच्युएशन. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. पुणे मानसवाड्यात लायटीचो खांबा पडून एका कामगाराक मरण आयले. हो कामगार मूळ बिहारचो आनी प्रकाश कुमार अशें ताचें नांव. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण मानसवाडा पुणे वाठारांत वापरी नाशिल्ले 2 खांबे काडटाले तेन्ना एक खांबो ताचेर पडून ताका जाग्यारूच मरण आयलें. माड्डोळ पुलिसांनी हे घडणुकेचो पंचनामा केला. फुडलो तपास सुरू आसा. गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगाच सोंपता. दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. मस्त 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 युनिव्हर्सिटी मस्त फ्युचर जबरदस्त जॉईन पारोल युनिव्हर्सिटी वडोदरा गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात फकत राजकीय न्हय सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें ह्या दर्यान